नमस्कार येवकार. सध्या आमच्या स्टुडिओ भितर अशे एक व्यक्ती असा ज्या व्यक्तीन फाटली 5 वर्सां जाली आमी सातत्यान त्यांचो जो विकास जो असा हो करता आसतना आमी पळयल्लो आसात आणि तोच विकास घेवन ते आज प्रत्येकाच्या घराघरान वयता. ते म्हटल्यारूच रमेश बाब भोसले. कारण तेणे जो विकास केला हो कशा पद्दतीचो विकास आशिल्लो आणि आयज जेन्ना ते लोकांच्या दारांनी वयतात भाजपाची तिकेट घेवन तेन्ना लोकांचो तांकां कशा पद्दतीचो प्रतिसाद आसा हो आमी तेंचे कडल्यान जाणा जावन घेवयात. रमेश बाब नमस्कार. नमस्कार. ओके, म्हाका एक सांग, सगळ्यांत पयलीं आमी डायरेक्ट उलयता आसतना सध्या तुमचो प्रचार चालू आसा आनी तुमचे कडेन टायम नाशिल्लो तरी आसा तुमी टायम दिलो. सो म्हाका एक सांग, जेन्ना तुमी कमळ म्हणून एक चिन्ह जे घेवन लोकां मुखार वता तेन्ना लोकांचो कसो प्रतिसाद आसा? ह्या इंटरव्यूच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आभार मानता आणि आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि त्याच भायर आमचे प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोदर बाब नायक यांचे हांव आभार मानता. आज गेल्या 5 वर्साच्या कारकिर्दीन जेन्ना म्हाका विश्वास धरून तिकेट जी प्राप्त जाली आणि गोविंद गावडे सरांच्या हाताखाली काम करपाक मेळ्ळें आणि अशें आशिल्लें की जे लोकांची गरजो आशिल्ल्यो प्रत्येक वाठारांत त्यो त्या कार्यकर्त्या तर्फे आणि त्या पंचा तर्फे जे आमच्या बरोबर पंच कार्यरत आसा ते आमच्या बरोबर एक समस्या घेवन येताले किंवा खंयच्या तरी अडचणी आसलेल्यो कामां घेवन येताले आणि त्या अडचणीचेर अशें आसलें की एक तर आमी पंचायत लेवलाच्यान पळयताले ज्या जाग्यार पंचायत करिना तेन्ना ते जिल्हा पंचायतीन कितली शक्य आसा कित्याक आमकां फंड चड येता. पूण त्या दृश्टीन आमी ती कामां करपाक घेतली आणि म्हाका खूब अभिमान दिसता की 5 वर्साच्या कालावधीन आमकां जो फंड आयलो तो जवळ 3.5 कोटीची कामां जी हांवें 5 पंचायती मेळून केल्ली आसा. तातूंत अशें आहा की टोटल आतां 42-43 कामां जवळ जवळ कंप्लीट जाल्या आणि उरलेली पायपलायन म्हटल्यार सादारण डिसेंबर म्हटल्यार 48 कामां कंप्लीट जातली. तितून अशें आसा की प्रामुख्यान जो स्ट्रेस दिल्लो गेलो आहा तो वॉटर हार्वेस्टिंग, ज्या जाग्यार शेड्स, ज्या जाग्यार एज्युकेशन पॉयंट ऑफ व्यू अशे जे वेगळे वेगळे स्वरुपाची कामां आसा न्हू तातूंतली तशी घेतलेली आसा आमी. एक बऱ्यांतलें बरें काम, हरशीं बारीक काम, पण तुमकां सांगपाक म्हाका बरें दिसतलें. आमचे तळे भाग म्हूण आसा बेतकी विभागांत, थंयसर लोकांक अशें पाण्याचे अभाव आसा कित्याक थंय उदक ना. थंय लोक तळ्यांच्या म्हणजे एक वाठारांच्यान तें उदक व्हांवता आनी तें स्टोर जाता आनी इतलें बरें उदक की थंय जर आमकां कसलेच प्रकारचे थंय रसायन घालून तें शुद्ध करपाची गरज ना. तें एक तांकां बऱ्या पैकी बांदून दिलें आनी थंयसरूच फुडें एक जेन्ना क्रॉस करपाक जेन्ना आमी एका खंयच्या घरान वयता कुळाघरांच्यान तेन्ना माडयेर चलोन तें वचचें पडटा. पण ती जी डीप आसली खाई ती अशी आशिल्ली की एक वर्सा एक बायल चलता चलता पडली आनी तिचो पांय मोडलो. सो म्हाका थंयसरल्या एका भुरग्यान जो आमचो सरालो कार्यकर्तो आसा ताणें म्हाका, हांव निवडून येयल्या नंतर पयलें म्हाका काम ताणें सजेस्ट केलें की जाता जाल्यार तो एक सांकोव बांद. आनी म्हाका खूब बरें दिसता की ते बायलेक एक बायल पडली आनी तिचो पांय मोडलो पण बाकीच्यांक कोणाक कांय जावंक जायना ह्या दृश्टीन काम करून तो एक सांकोव जालो. अश्यो ज्यो बारीक बारीक कामां आमकां दाखोवन दिली आनी ती आमी गटरां आमी करूना किंवा आमी रस्ते करूंक वचना कित्याक हें काम PWDचें आसा, पंचायतीचें आसा. जो आमकां निधी मेळटा तेजो खंय तरी उपयोग तो खंय तरी बऱ्या हेका जावचो म्हणून आमी तो काम सुरवात केली. ओके, जेन्ना तुमकां आतां 5 वर्सां कंप्लीट जाता, जेन्ना तुमी जेन्ना एक विचार केल्लो की ZP इलेक्शन लढचें तेन्ना एक कितें तरी तुमचे भितर एक स्वप्न आशिल्लें की आपूण अशा पद्दतीचो विकास जो आसा हो आपल्या कडेन जाल्यार आपूण करतलो. हितून तुमी सक्सेसफूल कितले जाल्ले आसा? हितून म्हाका तरी दिसता 99% आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा. कित्याक अशें जावना की म्हाका कोण काम घेवन येयला आनी आमी तें काम करूना. क्रिडा दृश्टी पळयता जाल्यार आमी तितून आमी स्पोर्ट्साचो असो एक बॅडमिंटन कोर्ट सुद्दां केल्लो आसा किंवा आमचे धालो मांड जे आमचे संस्कार, आमचे रिती रिवाज आनी जे आमचे पयलींच्यो पिढयो ज्यो परंपरागत जे खंयचे आमचे हें आसा वेगळे वेगळे मांड, तितून शिमग्याचो मांड सुद्दां अशें आसा की आमी ते करून घेतलेले आसा. आनी त्या दृश्टीन आमी जेन्ना अशें प्रचाराक वयता तेन्ना त्या वाड्यार जितली कामां जाल्यात ते आमकां अशें स्वागत करता की तेंचें खंय तरी स्वप्न आशिल्लें तें आमी पुराय केलें आनी तेका लागून आमकां परत एकदां भरपूर एक रिस्पॉन्स मेळटा लोकां कडल्यान की तुमी परत इलेक्शनाक लागले, खूब बरें दिसलें, खूब कामां केलें, आनीकूय तुमच्या हातून कामां जावची अशी तेंची अपेक्षा आसा. आतां तुमी म्हटलें की तुमकां टोटल 5 पंचायती पडटा. अदमास एक पंचायतीक कितलो तुमी फंड यूज केलो? सगळ्यात म्हत्वाचें म्हटल्यार आमची मार्सेल पंचायत जी आसा तितून हांवें 1 कोटी 19 लाखाचें काम केलें. इतलो सुद्दां करपाक मेळटा? हय.
प्रत्येक काम जें आसा न्हू आमकां एक 15 लाखाची लिमीट आसता आनी जे जर 15 लाखाच्या वयर जाता जाल्यार फायनान्शियली सोंपून आमकां आनीक तेजेर एड करूंक मेळटा. पण तरी सुद्दां आमी एक जी कामां घेतली ती मिनिमम एक 5 ते 15 लाख हेज्या मदली घेवन कामां केली आसा. ओके, सो म्हणजे टोटल तुम्ही निधी कितलो हाडलो म्हटलो? निधी टोटल 3.5 कोटी जालो, जो फक्त विकास कामाचो. त्या भायर व्यतिरिक्त सांगपाक बरें दिसता की लोकांक ज्यो खुर्च्यो जाय आशिल्ल्यो, सावंड सिस्टम जाय आशिल्ल्यो, बेंच जाय आशिल्ले, स्कुलांक वॉटर प्युरिफायर जावं आनी मेन महिला आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तर त्या महिलांचे अशें आसता की थोड्यांचे घरकार जे आसता ते बऱ्या कामाक आसता, थोड्यांचे घरकार आसता डेली वेजीस आसता, पण खंय तरी तांकां शिवणी काम आनी कसले कामाचो एक हें आसता, कितें म्हणटा ताका, तेंची एक हौस आसता आनी त्या हौसेद्वारे ते इनकम करूं शकता. म्हणून आमी थंय खंय तरी सेविंग मशिनां सुद्दां दिली आनी अशा प्रकारे त्या आमच्या महिला भगिनी कडेन आमचो तसो एक संपर्क जालो. अशें ओके, एक बऱ्यापैकी एक तांच्यांनी एक पॉयंट मांडलो तो म्हटल्यारूच की झेडपी फंडासून सुद्दां जायत्यो खुर्च्यो जायते साऊंड सिस्टम दिवपाक मेळटा म्हटलें तुमी. पूण आमी अशेंय पळयल्ले आसात की जेन्ना इलेक्शन लागीं पावलो म्हणटकीर जे लोकांक आनी खास करून मतदारांक भडकोवपा खातीर खंय तरी थोडे जे आसा हे खंय तरी खुर्च्यो व्हरून दितले, खंयचे साऊंड सिस्टम व्हरून दितलो. जर सरकार जर आपूण दिवपाक तयार आसत जाल्यार ह्या लोकांची कितें गरज आसा काय म्हणून? हे लोक आतां कशे आसा, आयज मेरेन तुमी कितले दिले आज मेरेन फंडांसून? जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 50 लाखाचे सुमार हे जाले 5 वर्सां. कित्याक प्रत्येक वर्सा आमकां एक 10 लाखाचो फंड येता जो ह्या गरजेक उपकारता. आतां हे जे कोण लोक आशिल्ले ह्या लोकांनी जर खरेंच लोकांची सेवा करपाची आशिल्ली जाल्यार आतांच कित्याक आयले? ह्या लोकांकडे पयसो आशिल्लो, सगळें आशिल्लें. जर तुमकां खरेंच लोकांची सेवा करपाची आशिल्ली, सोशल वर्क करपाची आशिल्लो, आतां तुमी ह्या इलेक्शनाच्या टायमार तुमकां खुर्च्यो आनी खास करून आमी जर पळयले आसत जाल्यार आमचो जो बारीक लोक आसा ह्या बारीक लोकांक घेवप आनी ते फोटो मारप आनी मागीर ते व्हायरल करप, म्हणजे एक्चुअली खंय तरी जी गजाल दिता ती देवाक दिता. बरोबर. पूण ते थंयचे वाड्यावयले लोकांक हाडप आनी तेंचे कडेन ते फोटो मारप हे कितपत योग्य आसा? ना, हे स्वता जांकां राजकारणान अशें आहा की खंय तरी आपूण फुडें वचोन खंय तरी जोडून काडटलो आनी ह्या लोकांक आतां आपूण असो फटयतलो ह्या दृश्टीन काम करणारे थोडे आसा लोक, तांकां आमी कांय करूं शकना. पण लोकांनी ही गोश्ट समजोवपाची आसता की हे लोक 5 वर्सां पयलीं खंय आशिल्ले आनी आतां कित्याक येवन करता. जे पयलीं करूंक शकताले ते जेन्ना कित्याक केलें ना हेवूय विचार करपाची गरज आसा. बरोबर. आतां तुमचे ध्येय फुडें कितें आसा? म्हणजे कितें तरी एक मनान एक हें आसतलें की बाबा हें आपूण करतलो, हय, ते मागीर आमदाराच्या सहकार्यान मागीर सरकाराच्या आदारान. हय, बरोबर. आतां जर आतां आमी ज्या अर्थी फुडें सरल्या, परत जेन्ना संदी मेळटली तेन्ना एक 2-3 गोश्टी विचारान हाडल्या. आतां जशें आमचे वाठारांत डेव्हलपमेंट जाता, कचरो भयंकर जाता, कचऱ्याची विल्हेवाट अशी जाला की रस्त्याच्या सायडीन हाडटा आनी पार्सलां उडयता कोण. आनी अशिक्षीत न्हू, हे शिक्षीत लोक जे आसा, बऱ्या कामाक आसलेले किंवा बऱ्या कॉलनीन रावणारे लोक जे आसा ते हाडटा आनी पार्सलां हाडटा आनी अशी पिशव्यांनी उडयता. ह्या खंय तरी तेंची विल्हेवाट लावपाची गरज आसा. ती आमी तेज्या बद्दीन एक वेगळो विचार करता की म्हाज्या माध्यमांतल्यान थंय कितें तरी प्रोजेक्ट हाडून कशे तरी वेगळे प्रकारचो हो विल्हेवाटाची सुविधा करची. त्याच प्रकारे ज्या आतां तुमी आयकलां आसतलें महिलांची सद्या जी हें चल्ल्या, म्हणजे वाटेर रस्त्यार चलता आसतना मंगळसूत्र ओडप आनी हें काडप आनी तेंचे खंय तरी भांगार लुटप. सो ह्या दृश्टीन काम करतना अशें दिसता की प्रत्येक खंय तरी जंक्शन जावं खंयचो तरी एक वेगळो भाग आसा ज्या जाग्यार निर्जळ स्थान म्हणटा त्या जाग्यार कॅमेरा बसोवन त्या जाग्यार म्हणजे महिलाची सेक्युरिटी वाडोवपाची अशी म्हाजी हें आसा. आनी तिसरो म्हणल्यार एक वॉटर हार्वेस्टिंग. येणाऱ्या काळान खूब अशे प्रॉब्लेम आसा की उदक जे आसा ते नळ खंय तरी आतां रस्ते फोडटा, खंय तरी ते पायपां फुटटा, 4-4 दीस 5-5 दीस उदक आसना. आनी खुबशे आमकां हे लोकांची कंप्लेनी आसता, बाई उदक ना मरे, कितें केन्ना येतलें. पण कितें आसा, जशें डेव्हलपमेंट वता तशें उदकाचो वाडत आसा प्रश्न. म्हणजे त्याक लागून ज्यो आमच्यो पयलींच्यो बांयो आसा, तळयो आसा, त्यो जर आमी सारक्यो करून त्या प्रमाणे जर उदक सांठोवन दवरलें आनी लोकां पर्यंत पावयलें जाल्यार हे प्रश्न सुटोवप जातलो अशी अपेक्षा धरता आनी त्या प्रमाणे काम करपाचें चिंतलां. ओके, आतां आमी जर पळयलें आसत जाल्यार विरोधक जे आसा, विरोधक आपल्या सायडीन आपलो प्रचार करतलेच, पूण तुमकां कितपत हेजो फटको बसोंक शकता काय कशें कितें आसा? म्हाका तरी दिसता जर लोकांक आमी जो सरकारा माध्यमांतल्यान आमच्या भारतीय जनता पक्षान म्हाजेर एक विश्वास दवरून तिकेट दिला आनी जसो कामाचो आमचो जो आढावो घेतलो
तो आमच्या लोकां पर्यंत पावल्लो आसा आनी लोकांक आमी निस्वार्थीपणे काम करणारे लोक आसा अशें म्हणून कळयलें आसा. पूण त्या अर्थी आमकां अशें दिसता की लोकांनी हेजो जो हे आसा म्हणजे आशिर्वाद म्हणून येणाऱ्या इलेक्शनाक आमकां खरेंच भरघोस मतांनी मतां दिवन आमी विजयी जातले ही अपेक्षा आमचे कडेन आसा. आनी ह्या लोकांक लागून ह्या लोकांचो असो विचार आसा की कोणीय आयले जे तात्पुरते येतात आनी खंय तरी आमीश दाखयता त्या लोकांक आमी केन्नाच तेंच्या बरोबर रावचे ना अशें आमकां एक लोकां कडल्यान हें मेळटा अशें आसा. सो असो तुमकां केन्ना एक्सपिरियन्स आयिल्लो आसत की जेन्ना इलेक्शन लागीं पावलें म्हणटगीर खंयचे टुर्नामेंट मागीर जायत्यो गजाली येतात अशा पद्दतीचो एक्सपिरियन्स आसा? हय, आतां कशें आसा प्रत्येक गांवांत वेगळे वेगळे क्लब आसा, क्लब आनी क्लबूय खूब जाल्ल्या कारणान तांकां एक अपेक्षा आसता. त्यांची अपेक्षा आसता. आतां आमच्या माध्यमांच्यान एक रजिस्टर जर क्लब आसा किंवा असोसिएशन आसा जाल्यार आमच्या माध्यमांच्यान आमकां एक थ्रू डोनेशन दिवपाकूय मेळटा. पण ते इतले व्हडले अवार्ड हवे आसना. पण आतांचे भुरगे कशे आसा की थोडे खंय तरी नव्या युगा कडेन वयता आसतना विचार करना की आपूण बाबा तेंचे कडल्यान कितें घेता आसतना उरले आमच्या येणाऱ्या पिळगेची वाट लायतलो हे कोण दृश्टीन धरिना. पण खरें म्हणशें जाल्यार हे करणारे थोडे मोजकेच लोक आसा जेंकां स्वताचे आयुश्याचे पडलेल्यान दुसऱ्याचे आयुश्य कशें फुडें चलतलें तेजी वाट लागतली हेजो विचार करल्यान तेच लोक तेज्या बरोबर आसा. जे बरे लोक जे विचार करणारे समविचारी लोक आसा जे शिक्षीत लोक आसा ते त्या गोष्टीक बळी पडनात. बरोबर. खरें म्हटल्यार तुमकां दिसना की सपोज जर राजकारणान जर येतलो आसत जाल्यार आमी पळयतात की राजकारणाक एक 2-4 म्हयने आसप म्हणल्यार इलेक्शनाक आसप म्हटल्यार जायत्यो गजाली वाटप जाता. म्हणजे लोकांचें म्हणणें अशें जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना आमकां जायते लोकूय बी म्हणटात की हे लोक पयलीं कित्याक म्हणजे जशे कॅमेरा सारकिल्ले कोट्यांनी पयसो मोडून कॅमेरा कित्याक घालिना त्या मतदारसंघाक जावं त्या तेंच्या हेका. सो हेजेरूय खंय तरी म्हाका दिसता विचार जावपाची गरज आसा जे कोण आतां जेन्ना नवे नवे जेन्ना कोण येता ते. सो ह्यो सीसीटीव्हीचेर जर तुमी उलयले आसत जाल्यार खरें अत्यंत एक बरी गजाल. कारण आयज आमी पळयतात की जेन्ना चलता आसतना चोरयो ह्यो खूब वाडलेल्यो आसात. मार्सेलां सारकिल्ल्याक तुमी मार्सेलांसून येता मार्सेलां सारकिल्ल्याकूय आमी जायत्यो गजाली ऐकल्या कारण पत्रकार म्हणून आसल्या कारणान आमचे कडेन जायत्यो गजाली येता. सो जेन्ना हो कॅमेरा बसोवपाचो जेन्ना हें जालो तेन्ना हो कसो कितें विचार आयलो? एक म्हणल्यार कितें जालें आमच्या मार्सेल पंचायतीन गार्बेज इश्यू जावपाक लागलो तेन्ना आमचे थोडे सरपंच आमच्या वांगडी आसात आनी पंच सदस्य तेंच्यांनी ते गार्बेजीक लागून एक खंय तरी 2-4 कडेन कॅमेरा बसयले. पण ते कित्याक बसयल्ले की त्या लोकेलिटीन कोयर हाडून उडयता तो कॅप्चर जावपा आनी तांकां फायन मारपाक. पण अशा जाग्यार कॅमेरा म्हणजे त्या टायमार म्हाका दिसलें की हे कॅमेरा बरयले जाल्यार ते मेन अशे जंक्शन बिशनां थंय आसा. पण निर्जळ स्थळी ज्या जाग्यार कांय ना आनी ह्यो ज्यो घडामोडी घडटा तेन्ना जर कितें तरी करतले जाल्यार म्हाका दिसलें की त्या भागांत तेजी आवश्यकता आसा. म्हणून त्या विचारान हांव ते तुमचे कडेन मत मांडलें हांवें. ओके. सो जर आमी पुराय आढावो जर घेतलो आसत जाल्यार केरी सारकिल्ल्याकूय म्हाका दिसता तुमची बरी कामां जाल्लीं आसात. केरी तुमच्या म्हाका दिसता डोर टू डोर कॅम्पेनिंगातून जावपाची आसा. पूण कशा पद्दतीचो त्या लोकांचो रिस्पॉन्स आसा? एक म्हटल्यार भारतीय जनता पक्षाचेर खूब प्रभाव आसा त्या भागात. दुसरो आमच्या गोविंद सरान त्यांच्या मार्गदर्शनाखाली भरपूर कामां केल्ली आसा आनी तितूंतल्या तितून जे आमचे लोक आसा ते डेडिकेटेड आसा आनी ते असो विश्वास आसा तेंचो की हो जो कोण आसा आमचो लिडर आसा तो आमकां खंय तरी फुडें घेवन वतलो. आनी त्या दृश्टीन जर आमी तेज्या बरोबर रावले जाल्यार आमी खंय तरी आमच्या पार्टी तर्फे फुडें आमचे विकास घडयतले हेवूय तांकां तितकेच खबर आसा. म्हणून आजून लोक आमच्या बरोबर बऱ्या प्रमाणात आसात. आयज आमी पळयता आसत जाल्यार सातेरी भाट वळवय सारकिल्ल्याक इवन वळवयचो सरपंच सुद्दां आयज मन लावन सामकें काम करता आसतना दिश्टी पडटा. म्हणजे खंय तरी तांकांय बी खबर आसा की विकास जर खंय आसा जाल्यार हो भाजपा सरकारा भितर आसा अशें म्हणून दिसता. आतां तूं मुद्दाम म्हटलें म्हणून तुका सांगता आतां ह्या इलेक्शनाक युती आसा आनी युती सरकाराचो भाग म्हणून आमी सरपंच जावं कोण जे विरोधान आसा ते आमच्या बरोबर फिरता. तितून एक हो आमचो सरपंच वेंगुर्लेकर बाब तो इतको डेडिकेटेड आसा कित्याक तेणें सुद्दां एक गोश्ट पयली आसतली तुका नमूद करूंक सोदता. हांव निवडून आयल्या नंतर म्हाज्या विरोधान काम करणारे पंच आसा ते म्हाजे कडेन प्रपोजल घेवन येताले काम करपाक. आनी आतां काम करता आसतना हांवें विचार केलो की म्हाजी निवडणूक जाली राजकारण सोंपलें आतां म्हाजें काम आसा तें समाजकारण करपाचें.
सो त्या हितून हांवें तेन्ना म्हाजे कडेन काम हाडलें देवळाचें साईबाबा मंदिराचें. तेन्ना हांवें त्या देवळाचें काम पत्र्यांचें हें आशिल्लें डागडुजी आनी रिप्लेसमेंट आशिल्लें तें काम तेजें घेतलें. कित्याक घेतलें तर विरोधक थंय आसात पण त्याच्या बरोबर आमचे समर्थकूय आसा, आमचे सगळे हितचिंतकूय आसा. म्हणजे काम जें करता तें आमी देवळाक लागून करता. थंय हांवें तेन्ना भेदभाव केलो ना की बाबा तो विरोधक कित्याक काम करूं, हें हांवें थंयसर भेदभाव केलो ना. अशें हांवें 2-3 गोश्टी कडेन केले. एक देवळाय कॉलनी आसा, 7 पार्ट आसा तितून आमच्या बेतकी खांडोळा पंचायतीन. तितून हांवें 88 लाखाची कामां केल्या. तितून तो पार्ट आसा तो व्हडलो आनी बरे बरे लोक थंय रावतात देवळाय कॉलनीन. सो तेंच्यांनी म्हाका प्रपोजल दिला, आमकां एक पॅसेज जाय, ते पॅसेजा मदीं एक तूं गटर कशें कर आनी एक हें मार, स्लॅबी मार आनी सावंड सिस्टम दी, खुर्च्यो दी. जवळ जवळ 11 लाखाचें काम धपक्याक. आनी वयल्यान कशें 7 पार्टाचो तो पार्ट म्हाका मतां कमी पडलेली. म्हणजे म्हाज्या विरोधकाक चड मतां पडलेली पण म्हाका कमी पडलेली. पण हांवें तें काम केलें. कित्याक केलें की ह्या लोकांचें खंय तरी म्हाज्या बद्दल हें ना, मत ना, म्हणजे खंय तरी हांव कमी आणि पडला. तुमकांय खबर नाशिल्लें की ह्या इलेक्शनाक तुमी उबे रावतले काय ना. बरोबर. परत हांव नकळोच आशिल्लो की परत म्हाका संदी संदी मेळटली. मेळटली. पण हांव त्या संदीन हांव रावूं नाशिल्लो. पण म्हाका दिसलें हांव कित्याक कमी पडलो ह्या लोकांक लागून. सो थंय म्हण काम करया अशें 2-3 जाग्याचेर हांवें काम केलें. ज्या जाग्यार म्हाका पार्ट कमी मतां पडलें थंय कामां केलीं. आनी तेका लागून आतां विरोधक सुद्दां थोडे आमचे पंच सदस्य पयलीं नाशिल्ले ते सुद्दां आमच्या वांगडा आतां फुडें चलता. ओके. अशें म्हणून एक अफवा जाता की सध्या जे तुमच्या विरोधान जे उबे रावल्ले आसात हांकां खंय तरी जे अलायन्स पार्टनर आसा हांचोच खंय तरी सपोर्ट आसा अशें म्हणून लोक उलयतात. जेन्ना कळटा, जेन्ना फोणेची परिस्थिती जर पळयली आसत जाल्यार आमी उरकता. हेचो तुमकां कितलो फटको बसतलो? जेन्ना आमचे पार्टी अलायन्स म्हणटा तेन्ना खंय तरी अशें आसा की आमी सरकारा कडेन उलयला आनी जेन्ना विरोधकांतलोच एक मनीस जो अशी त्या पक्षांचो आसा तो आपूण इलेक्शनाक उबो रावतलो म्हणून सांगता तेन्ना आमचे हे थोडे पंच जे सरकार अलायन्स पार्टनरा बरोबर आसा ते तेज्या बरोबर कार्यरत आसा आनी खंय तरी तेंच्या बरोबर लिपोन कामां करता. आमकांय दिसता की खंय तरी एक तेंचेर बडी बसची आनी त्या दृश्टीन जातलें थोड्या दिसा भितर हें काम जातलें. पण अशें आसा की ह्या लोकांनी समजूंक जाय आशिल्लें जर पार्टी बरोबर रावता जाल्यार त्या पार्टी जो निती आनी धर्म आसा तो तेंच्यांनी पाळूंक जाय आशिल्लो. तो तेंच्यांनी पाळिना. सो खंय तरी ते मनाक मातशी खतखत आसा ती थोड्या दिसान एक जातली, सुटावो जातलो त्या गोश्टीचेर. बरोबर. तुम्ही तुमचो वेळांतलो वेळ काडून दिलो म्हणून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. तशेंच ज्या पद्दतीन आमी म्हणटात की मोठ्या प्रमाणान जे आसा हें मतदान करात, मत कोणाकूय मारात पुणून मतदान करप हें आमचो हक्क जावन आसात. 4 दिसां पुरते येवन कोणी तरी खुर्च्यो दितले, लावडस्पीकर दितले म्हणून मतां न मारता तुमचो हक्क जो आसा हो तुमी भायर सरोन जो हक्क आसा हो बजावपाक जाय. तुमची लास्ट मेसेज कितें आसा? हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां जिल्ला पंचायत इलेक्शन म्हटल्यार सदांच एक नॉर्मल लोकांक चड इंट्रस्ट दिनासतना काम करता, भायर सरनात. तर हांव ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां की जशें एसेंब्ली इलेक्शनाक किंवा आमच्या पंचायत इलेक्शनाक जशे लोक बरे हितून भायर सरता, मोठ्या संख्येन भायर सरता, तशेंच ह्या जिल्ला पंचायतीक सुद्दां तुमच्या मताचो खूब इम्पॉर्टन्स आसा. तुम्ही मतां दिली ना जाल्यार बरो कॅन्डिडेट जिखपाक शकना किंवा तेजी मतदिख्या वाडोवंक शकना. तुमचो विचार जो आसा तो आमच्या पर्यंत पावतलो जाल्यार तुमचें मतदान हें जावपूच जाय. म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां की 20 तारखेक तुमी जितले तुमचे घरांतले मेंबर आसूं किंवा वोटर आसूं सगळ्यांनी त्या दिसा मतदान करचें आनी तुमकां एक बरो कॅन्डिडेट निवडपाक संदी मेळटा. ती बरो कॅन्डिडेट तुमी निवडून दिवचो जेणे करून तुमच्या वाठाराचो, तुमच्या गांवचो विकास ताणें करचो आनी तुमच्या लोकांची सगळ्या स्वप्नां साकार करची अशें हांव तुमचे कडेन विनंती करतां. ओके. तुम्ही परत एकदा तुम्ही वेळांतलो वेळ काडून दिलो म्हणून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. कारण तुमी आतांय बी प्रचारानूच आशिल्ले आनी तुमकां हांवें थंयच्यानूच हांगासर आपयल्ले आसात त्या खातीर तुमकां चडांत चड देव बरें. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें.